कालच्यान पावस पडटा आनी IMDन आज आनी फाल्यां ऑरेंज अलर्ट दिला. कालूच म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिल्ली, पळय एसेस कर सिच्युएशन कशें आसा तें आनी त्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेवया म्हणून. सो हांवें सगळ्या ADIक सगळ्या तालुक्याच्या इन्स्ट्रक्शन दिली म्हाका अपडेट दी म्हणून. सो म्हाका 3-4 तालुक्यांतल्यान टू बी स्पेसिफीक केप्यां, सत्तरी, पेडण्यां थोडे कडेन अशे रस्ते उदकान बुडले आनी पावस पडत आसा. सो अशें म्हाका फिडबॅक मेळ्ळे. सो ऑनरेबल CMाक हांवें तें सांगलें आनी डिसिजन वॉज टेकन की फाल्यां इन द सेफ्टी ऑफ इन द इंट्रस्ट ऑफ स्टुडंट, सेफ्टीक लागून, पावस पडटा म्हणून न्ही, थोड्यांचें एक हें आसता की भुरग्यांक पावसाची संवय जावपाक जाय. पावसाक लागून अशी सुटी अशी ही न्ही, पूण कितें जाता रस्ते बी बुडल्यात आनी ते येता वता आसतना भुरग्यांक किंवा इवन टिचर्सांक मातशी रिस्क आसूंक शकता, स्पेशली सकाळी बेगीन स्कुलाक वता आसतना. त्या खातीर कन्सिडरींग सेफ्टी आमी फाल्यां सुटी डिक्लेअर केल्या टिचरांक आनी भुरग्यांक. सो भुरग्यांची 1st to 10th मेरेन, नर्सरी ते 12th मेरेन, नर्सरी टील 12th जे आमचे सगळी स्कुलां आसा ती गव्हर्मेंट, एडेड, अनएडेड सगळे स्कूल. टिचरींग कितें ट्रेनींग बिनींग आसा जाल्यार मुद्दम आमी पोरूय आमी अशेंच केल्लें की सद्या आमी न्यू एड्युकेशन पॉलिसीक लागून कितलेशेच ट्रेनींग सेशन्स अरेंज केल्ले आसा. आनी जरी टिचराकूय आमी फाल्यां सुटी म्हणून डिक्लेअर केल्या आनी टिचरींक जर ट्रेनिंगाक फाल्यां आपयला जाल्यार टिचरींनी त्या ट्रेनिंगाक वचचें, कित्याक परत रोखडेंच ट्रेनींग ते दिवपाचें पॉसिबल नासता. सो त्या खातीर ट्रेनिंगाक लागून टिचरांनी हॉलिडे घेवची न्ही, मागीर ते तांकां कॉम्पेन्सेट जाल्यार स्कुलां करूंक शकता, कित्याक दुसरी ट्रेनींग सबस्टिट्यूट ट्रेनींग दिवपाक डिफिकल्ट जातलें. सो तांच्या खातीर सुटी ना, तांकां ट्रेनिंगेक वचचें पडटलें. ट्रेनींग आसता कितल्यांक 10. सो कितें जाता स्कुलाक 7:30 बी पावचें पडटा, एक एकदां मातसो काळोख आसता, बेगीन भायर सरचें पडटा, सो रिस्क आसता. सो 10 ट्रेनिंगाक पावपाक, 9:30 ट्रेनिंगाक पावपाक जशें आमी येता, आमकां सुटी आसची ना फाल्यां न्ही. सो तशें ट्रेनिंगाक जर टिचरांक आपयला जाल्यार तांणी टिचरींनी वचचें ट्रेनिंगाक. ओके.